भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. दानियल प्रवक्त्या पुस्तकान 22 वळ 17 आमी सकाळच्या वेळा एक मोठे देवाचे उतार घेवन हो दीस आज आमी आराम करया. मोगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत हर एक आमी अनुभव करून आसा. त्या खातीर सकाळच्या वेळा आमी एक ल्हानशें मागणें करया. उगडास दवर ये अवकारी मोरये तुजी मजत मागलोलो तुजो आसरो सोदलोलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो सगळे सांगात म्हणून विस्वासान पातयेणेन ह्या वेळा मोरयेचो आदार घेवन ह्या ऑक्टोबर म्हयन्यान आमचे सगळे आमचे हुस्को आमचे खंत इरारे बेसारे मोरयेच्या समर्पित कर म्हणया आमी. उगडास दवर ये अवकारी मोरये तुजी मजत मागलो तुजो आसरो सोदलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो. केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्या विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुळतेन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. मोगाचे न्हू सकाळच्या वेळा हे मोठे मागणे आमी जाणेकरांनी केला. आज उतार आमकां अशें म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 17 तेन्ना रायान दानियेलाक धरून हाडूंक आनी ताका सिंहाचे दोलेन घालूंक फरमायले. रायान दानियेलाक म्हळें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारू दी. हांगा एक उतार पळय. रायान दानियेलाक म्हळें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारू. तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो देव तुका आयच्या दिसा निवारू तुका निवारू. म्हज्या मोगाचे न्हू उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. देव बरो दीस तुमकां जाणेकल्या फाव करूं दी. देव तुमकां राखूं दी सांबाळूं दी. हर एका मेटा आपल्या दुतांक दान तुमकां मंगळाच्या दिसा देव तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. एक ल्हानशें टेस्टमनी
ह्या मागण्याच्या आरंभाक हांव तुमच्या मुखार दवरता. डॅनियल देवा थंय विस्वासीपणी आसलो, देवा थंय तो बळवंत जावन आसलो. पळय ल्हानशे उतार आमच्या काळजा भितर रिगोंदी, ल्हानशे उतार आमच्या मोतींत रिगोंदी, एक ल्हानशे उतार आमचे जिवीत ते परिवर्तन जावं दी. म्हणजे मोगाचे न्हू पारगांवांत हे भुरगे कामाक आसले आनी प्रत्येक तरान तिचो एम्प्लॉयर जायते कश्ट दितालो, इतले कश्ट दितालो की दिसान दीस म्हणल्यार बरी ह्या भुरग्याक त्रास आसले. ह्या भयणीक 14 जाणां भुरगीं आसली आनी घोवाची डायबिटीस आसली, हाय ब्लड प्रेशर कारणा खातीर पारगांवांत वचून ताका जायना जालें. ह्या 14 जाणांच्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर, ह्या 14 जाणां भुरग्यां उदार खातीर हाडीच्या म्हणल्या कारणा खातीर, ह्या 14 जाणांच्या भुरग्याच्या फुडारा खातीर हे भयण पारगांवांत वचून पावले. म्हज्या मोगाचे न्हू पारगांवांत वता आसतना ताणें चिंतून इतले कश्टाचें काम आसा म्हणून आनी त्या सुवातेर पावूंक आनी ताका कळ्ळें की एकदम कठिणाचें काम. कित्याक म्हळ्यार ताजो एम्प्लॉयर मोतीर नासलो आनी तो एम्प्लॉयर एकदम सायको जावन आसलो. रात आनी दीस ह्या भयणीक ताणें कश्टूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा दुकां कळोन म्हणल्यार बरी त्या सुवातेर ताणें दीस काडले. घोव आनी भुरगीं म्हणा लागली की पळय मम्मे इवन तुका जायना जाल्यार तूं ये. म्हूण ना देव आमकां खंय ना खंय वाट दाखयतलो, कित्याक कंटिन्यू ती मागणी आयकून आसतली, मागण्यांत आसली, देवाचे उतार तांच्या काळजांत असले, मनांत असले, जिवितांत असले. ही भयण म्हणा लागली भुरग्यांक पळया जिवितांत कश्ट आसा, कितले कश्ट येवं दी ताजेर व्हरतले देव आमच्या पक्षान आसा. ह्या दिसाची मांडावळ रोमन्स चॅप्टर 8:31 देव आमच्या पक्षान आसा. देव आपल्या दुतांक धाड हर एक दिसा म्हाका राखता आसा. तो येवन 2 महिने जाले येतो म्हणजे देव आपल्या दुतांक धाड म्हाका बुजयता आसा, राखोन आसा. हर एक दिसा सुमेची उपस्थिती हांव पळोवन आसा. निजाय की ह्या भयणीक 24 hours 2 या 3 घंटे न्हीद मेळटाली. म्हज्या मोगाचे ह्या कश्टाच्या आड्ड्यांत हे भुरगे प्रत्येक हर एक दिसा काम करनासले. हांगा एक उतार पळया, बाप्रभूचे उतार पळया. रायान दानियेलाक म्हणलें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारो दी. महिने पाशार जावन गेले, 6 महिने जाले, 8 महिने जाले, 10 महिने जाले, म्हणजे 1 वर्स जाले, अनेक वर्स जाले जाल्यार भुरग्या गांवांत वचूंक ना, भयणी गांवांत वचूंक ना. भुरगीं विचारता मम्मी केदाळा गांवांत यो. ताका भुरगीं भयण म्हणा लागली कित्याक म्हणून देवान म्हाका एकल्याची सेवा करूंक ह्या सुवातेर धाडला. आपुरबायेन ते सेवा करचें म्हजें काम जावन आसा. कित्याक तुमकां तुमचो डॅडी आसा आनी व्हिडिओ कॉल हांव तुमचे उलयतां. हांव गेलो वयर जाल्यार हे व्यक्ती कोण आसा, रिजायकी तशें नासले, एक कश्टाचें म्हळ्यार कश्टाचें काम आसलें. त्या परिस्थितींत ती आपल्या भुरग्याक लिपयता, आपल्या भुरग्याक कांयच म्हणना. म्हज्या मोगाचे न्हू दिसपाशार जावन वता आसतना हो व्यक्ती आनी चड त्रास दिवंक लागलो. मात्र ही हाचें कंडिशन व्यक्तीचे बॅड जावंक सुरू जालें. म्हज्या मरणाच्या तणीर तो पडोवंक सुरू जालो. थोड्याच दिसांनी 3 वर्सां 2 म्हयन्यांनी जसो एम्प्लॉयर मरण पावलो. आनी एम्प्लॉयर मरण पावता आसतना इतले कश्ट आसले त्या कामांत, इतले प्रॉब्लम्स आसले, इतले तो एम्प्लॉयर सतयतालो कितें की कोणी तिच्या जिवितांत भायर गेल्ल्या बरी जालें. ते 3 दिसां गळगळे रडोवंक लागले एम्प्लॉयर मरण पावूंक. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू आपलो बापूय कशें मरण पावलो तशें ताका भोगलें. 3 वर्सां ते म्हणटा की 3 वर्सां 2 महिने म्हजो डॅडी कसो सीक आसा तशें हांवें प्रत्येक देवाक मानता तशें हांवें ह्या व्यक्तीची कामां केली. म्हज्या डॅडीचीच सेवा केल्ल्या बरी हांवें व्यक्तीची सेवा केली. म्हज्या मांवाची सेवा केल्ल्या बरी ह्या व्यक्तीची हांवें सेवा केली. मांवाची सेवा केल्ल्या बरी ह्या व्यक्तीची हांवें सेवा केली. 3 वर्सां 2 महिने कश्टाची जिवीत म्हजें जालें. ब्रदर तो मरण पावूंक आनी म्हाका सोसूंक जावना. मागीर तें काम ताका त्या सुवातेर वचचें पडलें. लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे तेचे कितल्या वर्साचे पयशे दिवंक आसले, सगळे पयशे दिवन सगळे सेटल करता आसतना तातूंत एक नोट मेंटल जाल्ल्या व्यक्तीन बरोवन दवरलो. मरच्या 2 दिसां पयलीं डेट घाल, कितें म्हज्या बँकांत आसा ह्या म्हज्या दुवेक ते फावो जायचे. ह्या म्हज्या दुवेक म्हज्या मोगाचे कुटुंबांत सगळे लेख करून जावंक आनी ते नोट पळोवंक आनी जे कितें बँकांत आयले पयशे हिच्या भुरग्याक ते फावो केले.
म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा अशें म्हणटा की पळया खंय सुद्दां आमी सेवा करतना देवाक मानता तशें करूंक जाय. इवन हांव ह्या सुवातेर थोडो वेळ म्हाका देवान दिला जाल्यार म्हज्या मोगाचेर हांवें देवाक मानता तशें करूंक जाय. जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर खंय संगत संस्थेंत आसा, जावं फुरो आमी जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर ऑफिसांत, जावं फुरो खंयच्या कामाच्या सुवातेर देवान तें काम तुका दिल्लें जावन आसा, जावं फुरो तो जागो देवान तुका दिल्लो जावन आसा, ती वस्तू देवान तुका दिल्लें जावन आसा. देवाक मानता त्या बरी आज आमी जिवंक सुरू करया. मात्र न्ही ताका मानता त्या बरी आमी त्या सुवातेर काम करूंक सुरू करया. आमच्या वावराचो फळ आमकां म्हयन्याचो पाग न्ही, आमच्या वावराचो फळ दिसपडतो आमकां ग्रास न्ही, आमच्या वावराचो फळ आमकां देवान दिवंक जाय. देवान त्या खातीर आमी देवाक मानता तशें आमी काम करूंक जाय. कित्याक हांव पळयता कितले लोक मागण्याचो मोतीर काम करता, रियली रात न्ही दीस काम करता आसा, रात न्ही दीस. हांव थोड्या सुवातेर प्रवेत आसतना पळोवन आसा म्हज्या मोगाचेर कित्याक म्हणल्यार खरेंच म्हजी सेवा देवाक मानवाची. थोडे बरे संघ संस्थेनी रात न्ही दीस म्हणल्यार बरी वावर करता आसात, थोडे पवित्र सभेत रात न्ही दीस म्हणल्यार बरी वावर करता आसात. कित्याक तांच्या काळजांत तें आसा की म्हजी सेवा देवाक मानता त्या बरी जावंक जाय, देवाक मानता त्या बरी जावंक जाय. वय म्हज्या मोगाचेर उतार अशें म्हणटा की रायान दानियेलाक म्हळें तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो देव तुका राखूं दी आनी तुका निवारूं दी. पळय कितल्या बरें उतार पळय. राय म्हणटा की अपूर्वेन पळय पण तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तशेंच देवान म्हज्या मोगाचेर सिंहाच्या दोलींत प्रत्येक तरान हांगा म्हणटा की उतार आमकां अपूर्वेन म्हणटा की सिंहाच्या दोलींत दानियेला घाल्ल्या वेळा त्या सिंहांनी दानियेला कांयच करनासतना देवान आपल्या दुतांक धन दानियेलाक राखले. तर म्हज्या मोगाचेर देवान दुतांक धन दानियेलाक सिंहाच्या त्या राखला जाल्यार तर तो देव ह्या मंगळाच्या दिसा तुका आनी म्हाका राखना गे, तुका आनी म्हाका सांबाळिना गे. त्या खातीर आज एक आमच्या मोतीन आमी निर्धार करूंक जाय. खंय चुकलें जाल्यार आमी पश्चाताप करया. बक्षण्या मागीर सोम्या लागी सोम्या हे काम म्हाका तुवें दिलाय, हे कंपनीत जागो म्हाका दिलाय, प्रत्येक हुद्द्यार तुवें म्हाका पावयले, थंय येदोळ पर्यंत इमानदारींत या तुका तुज्या भिरांतीन तुका मानता तशें काम करूं ना जाल्यार आज हांव बक्षण्या मागता जेजू आज तुवें दिल्ले सुवात सुमे त्या सुवातेर आज तुका मानता त्या बरी काम करूं. म्हाका कृपा लाभय, बावळ लाभय, सकत लाभय म्हणून पयलो पावंडो आज आमी सोम्या मुखार समर्पीत कर. आमी मागया आनी सर्गीची सगत अनुभव करच्या खातीर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ्य दिता आसतना सातसो पवित्र आत्मो आज आमच्या जिवितान देवन येवं दी. दैवी सगत आज आमच्या जिवितान देवन येवं दी. पवित्र आत्म्या या मंगळाराच्या दिसा आज आमी मागता जण एकल्या या मागण्यान भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणीचेर सताच्या पवित्र आत्म्या देवोने सर्गीच्या बापा तुझ्या नावान आज आमी मागता. प्रत्येक राय म्हणा लागलो की अपूर्वाचे उतार म्हणटा की तू विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तू विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तू विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तू विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. वय म्हज्या मोगाळा बापा प्रत्येक तरा या वेळा आमी तुका मानता तसे तुमचेर विश्वास तुका मानता तसे जिबी जियोंक ज्या सुवातेर दिसपडतो ग्रास तुवें आमकां दिलाय. आमी हाता घाल्ल्या कामाचेर प्रतिफळ लाभयचें जाल्यार तुका मानता त्या बरें जियोंक आज म्हाका कृपा दी, बळ दी, आदार दी, सगत लाभय. हर एका वेळा देव भिरांतीन जियोंक तुका मानता त्या बरें जियोंक म्हाका आदार दी, बळ दी जेजू. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. आयचो दीस आमचो एक आशीर्वाद असो, बेसम असो, कृपे जावं दी. आतां गेल्या सर कामाचेर तुजी दैवी सगत वतय सोम्या. आयचो दीस एक नंदन असो कर सोम्या. वायटांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका निवार. मोगाळा बापा आज मागता आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत परिवर्तन कर जेजू. आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत संपूर्ण ते बदले सोम्या. तुझ्या मोगान आमकां भर, तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर, तुझ्या महान पदव्यान आमकां भर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार, काळोखाच्या अधिकाराच्या वायट संकटांतल्यान आमकां सोडय म्हणून सर्गीच्या पवित्र आत्म्या
तुका आम्ही उलो मान या वेळा उरो मारता जीवितांत देव कर्जात भिडायते पवित्रत्म्या कृपेच्या पवित्रत्म्या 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 कृपेच्या तुझ्या जीवितांत देव कर्जात भिडायते पवित्रत्म्या कृपेच्या हालेलुया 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 We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. तुका महिमा, तुका पदवी, तुका स्तुती. आयसो दीस सोलन वरो, तू आमका आधार दिवन आसाय, आमका राखून व्हरून आसाय, आमका सांभाळून व्हरून आसाय. तुझ्या विश्वास मोगाचेर फात्यो तो दीस आज आमी आराम करता. तो दया, तो मोगा, तो आकुलदार, तो तुझ्या भुरग्यांक राखून आसाय. आपल्या दुतांक धाड तुझ्या भुरग्यांक तू राखताय आणि सांभाळताय. तुका आराधना, तुका स्तुती, तुका होगळसिता, तुका आमी वाकडटा, तुका आमी दिनवासता. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Glorify your name, Lord. आराधना तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, वाकडटा तुका जेसू, भक्ती तुका जेसू. हालेलुया. इकडे घेऊया आम्ही उता कीर्तनात 21:9 ओळ 28 इकडे वाचया आम्ही. साम चॅप्टर 109 वर्स 28 उतार आमकां अशें म्हणटा, ती शिराप घालारी घालू पूण तूं आशीर्वाद घालतलो. ती शिराप घालारी घालू. दुसरो पावंडो आज म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी केल्ल्या हर एक कामां कोणी आमकां बरें म्हणिना. जिवितांत हर एक घडी कोण ना कोण खोडी करते रावतात, कोण ना कोण नकारात्मक उलोवणे उलयते रावतात. त्या उतराक ध्यान दिल्ले वयस जाल्यार आमच्यान मुखार वचूंक जायना. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की ती शिराप घाल्यारी घालू पूण तूं आशिर्वादीत करतलो देव समन आसाय. हर एका वेळा तूं आशिर्वादीत करतलो देव समन आसाय. कोणाक म्हणटा? देव अब्रामाक म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 ओळ 2 आमकां अशें म्हणटा. इकडे वाचया आमी जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 उतार अशें म्हणटा की आमकां हांव तुजे थावन एक वड परसा उपजायतलो, तुजेर आज हांव आशिर्वादीत करतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वादीत. कित्याक तूं देवाचो भुरगो, तुझे नाव देवाच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. हर एका दिसा आमी प्रॉमिस उसारते आसा, आमकां कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचें ह्या संवसाराच्या कांवचणीच्या फाटल्यान कितें आमी भियोंक जाय. एक घडी आमी या देवाचे उतार आज बापूबाईचे अशें म्हणटा की आमकां दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 6:15 सेकंड किंग चॅप्टर 6 वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें देवाच्या मनशाचो सेवक उठोवन भायर गेलो. तेन्ना ताणें सैनीक दळाक गोड्या आनी रथा सवे शहराक वेळो घाल्लो ते पळयले. ताणें एलिशाक म्हळें, हाय म्हज्या धन्या, आमी कितें करचें? आनी एलिशान जाप दिली, भिया नाका. एलिशा म्हणटा की भिया नाका, तूं कित्याक भियाते? एलिशा दर वरीचे म्हणून सगळे पौसूस प्रत्येक दरां त्या स्वतेर दाड घालून आसात. एलिशा म्हणटा की तूं भिया नाका, तूं कित्याक भियाते? कित्याक
हांगा जेजू म्हणटा एक घडी हांगा पळय जाल्यार कळटा तुमकां कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां जेजू आपूर भायर म्हणटा की आमकां हांगा जेजू म्हणटा की माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:20 वळपण आसतना 3 आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 म्हणटा की म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 पौजी प्रासोड देवदूताक म्हज्या कुमकेक आदीस धाडचो ना काय परतून वाचता पळया म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 पौजी प्रासोड देवदूत म्हज्या कुमकेक आतांच धाडचो ना गे 12 पौजी म्हज्या मोगाची न्हू सेम प्रत्येक तरां हांगा मुखार या उतार आमकां म्हणटा की खंय परतून दुसऱ्या रायच्या पुस्तकांत 22:16 अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिली भिया नाका ताच्या सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसा म्हणून असं म्हज्या फाटल्यान एलिशान जाप दिली भिया नाका ताच्या सवे असल्या प्रासड तांच्या सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसात एक घडी काळ जर हात धरून म्हणा आपूर भायर भिया नाका तांच्या सवे असल्या प्रासड भिया नाका तांच्या सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसात आज कोणी मनीस झाला तुम्ही सांगा भिया नाका आज कितें संवसारार नेगेटिव्ह आनी कितें उत्सार्थ आसा जायना डॉक्टरच्या वखद लागना तो मरता आनी कितें जाता लास्ट घडी पर्यंत आज त्या व्यक्तीचो श्वास देवाच्या हातांत आसा देवाक कळीत आसा लास्ट स्टेजीर आसतना परतून ताका भायर काडून देवाक कळीत आसा त्या कितें हांवें तुवें म्हणचें मात्र जालें मुक्त जालें आतां तो मोर्चार आसा देवाक कळीत आसा मोर्चा तणी तावनूच परतून ताका आवट 2 म्हयने गी 6 म्हयने गी 1 वर्स गी 4 वर्सां दिवचें म्हूण देवाक कळीत आसा त्या खातीर एलिया बो आप एलिशान बो आपूर भायर म्हणटा की प्रत्येक जाण भिया नाका तांच्या सवे असल्या प्रसड आमच्या सवे आसा एवरी डे देवाच्या भिरांती तूं चलशी जाल्यार देव ते होंदवून तूं जिये ते वयसला देव ते एक समन असे वयसला पवित्रपणे जिवीत तूं जिये ते वयसला तुज्या कामाक तुज्या वावरांक हेरांक चीट करिनासतना मोस करिनासतना हेरां अन्याय करिनासतना हेरां घात करिनासतना प्रत्येक तरां देव भिरांती तूं जियोवन तुजें वावर देव मानता तशें तूं करते वयसल्यार आज कोणी तुका कामांत काडून ट्राय करूं दी कोणी तुका आडपाय दिवं दी कोणी तुका सकयल घालून चिंतूं दी भिवची गरज ना कित्याक ताच्यान की वर्तो देव आमच्या सांगात आसा 12 पौजी आपल्या दुतांक ताण तुका राखूंक त्या कळीत आसा त्या खातीर साम 91 वर्स 12 म्हणटा कित्याक म्हळ्यार कित्याक तुजो पांय फातरां आदाळना अशें आपल्या दुतांक तो धाडटलो पळया साम चॅप्टर 91 वर्स 12 म्हणटा की फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या आपल्या हातांनी तो तुका सांबाळून धरतलो साम चॅप्टर 91 वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिड्या तुवें तंबा सरशीन पावची ना कित्याक म्हळ्यार आपल्या दुतांक तो आज्ञा दिता तुका राखच्या खातीर दानियेला सिंहाच्या दोलीन घालता आसतना देवान आपल्या दुताक आज्ञा दिले म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर देवाच्या दुतांनी सिंहाच्या तोंडां बंद करून दवरले म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेश अबेदनगो उच्या अंतरांत उडयता आसतना देवान आपल्या दुताक आज्ञा दिली त्या उज्याच्या आट्यान देवाचो दूत उबे रावलो आनी सगळे आट्टे एक आयसा बरी जावन गेले तर म्हज्या मोगाचेर सेम देव आज मंगळाच्या दिसा तुका आनी म्हाका राखिना गी सांबाळिना गी आज ताचेर होंदवून जियेला कोणाक ताणें सोडला श्रद्धा मेश अबेदनगो सोडला गी दानियेलाक सोडले गी कोणाक सोडला ताणें देवाच्या भक्तिका देवाचेर विश्वास दवरून कोण आसात ताचेरच होंदवून कोण आसात तसल्यांक देव केदीच सांडचेत असो आनी सोडचेत असलो देव न्ही केदीच सांडचेत असलो आनी सोडचेत असलो देव न्ही त्या खातीर बो आपुर्वेचे उतार आमकां अशें म्हणटा की बो आपुर्वेचे उतार आमकां अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिली भिया नाका तांचे सवे आसल्या प्रसड आमच्या सवे आसा उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सर्वेस्परां ताणें पळोवच्या खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आनी सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आनी ताणें एलिशाच्या भोंवतणीचे दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलेले ते देखले म्हज्या मोगाचेर आज
तुका देवाने दूत दिला, देवाचो दूत तो तुझ्या लागी आसा. हर एक दिसा तो देवाचो दूत तुका राखता आनी सांबाळटा. त्या खातीर मागा हे पवित्र आत्म्या म्हजे दोळे उक्ते कर, म्हजे दोळे उक्ते कर. खंय हांव वावर करता, खंय हांव काम करता, फुरफुरून आसतना देव बिरांतीन भक्तीपणांत ताची सेवा म्हण करूंक म्हाका कृपा लाभे, बळ लाभे. जावं फॉर खंयचे संघ संस्थेन, जावं फॉर टिचर, जावं फॉर डॉक्टर, जावं फॉर नर्स, जावं फॉर कोणाच्या घरान काम करते, खंयी काम करते, जावं फॉर तुजो प्रतिफळ देव दिता. मनशाचो न्ही, मनशाचो प्रतिफळ जावं फॉर थोडे डॉलर, थोडे शेकेल, थोडे रुपीस, थोडे पाउंड, जावं फॉर म्हज्या मोगाचें जाल्यार ताचें वर्थ प्रतिफळ देव तुका फावो करता. त्या खातीर आयिल्ले कश्ट एक सायडीन सोडा, बेसांवां सदांच अनुभव करा. कित्याक आमी बेसांवां एकठांय करतली जायची, आमी एवरीडे बेसांवां अनुभव करतली जायची, एवरीडे बेसांवां एकठांय करतली जायची. त्रास समस्ये हर एका दिसा मनशा कोणाच्या जिवितांत आसा. त्या खातीर आयचो दीस, मंगळारचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आरंभ करता आसतना, हो दीस आमी आरंभ करता आसतना देवच तुका राखून उरतलो, सांबाळून उरतलो आनी तुज्या आदारा पावतलो. म्हज्या मोगाचें आज दनपारां सेम पॉयंटा वयर दनपारां आराधना आसा. त्या खातीर विशेष एक मागण्याची विधी आज पिडेस्ता खातीर मागचे मागण्या जावन आसा. कित्याक जायते लोक कश्टांत आसा, दोळ्यांत ते दुखा गळे ते आसा, रोडोन आसा, तांची पिड्या तांकां सोसूंक जायना, त्रासान पडलात ते. आज दनपाराच्या आराधना सगळ्या संवसारांतल्या पिड्याचा काळजांतल्यान मागया तो जेजू आमकां जणेकल्या आशिर्वादीत करूं दी. दोळ्या आमचे दाबया. मोगाळा बापा तुका आमी आराधना करता ह्या सकाळीच्या वेळार. मोगाळा बापा तुज्या मोगार आज आमकां बोल, आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत आयचो दीस आशिर्वादीत कर. जेजू आज तुका मानता ते जिवीत जियो, देव भक्तीपणान जियो, तुज्या लागीं रावो, आमकां कृपा लाभे, बळ लाभे. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार, देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या, बंदकणीच्या, भानगडाच्या सगळेतर आमकां सोडय. सुम्या आमच्या पांय फांतरां आदाळ नाशे, आपल्या दुतांक धाडटा म्हणून तुवें ती भासोवणी दिलाय. वैसुम्या जेजू ही भासोवणी आज मानून घेवन तुज्या सांगात एक संग जियो, म्हाका कृपा लाभय जेजू. तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका बोल, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळें सांगलें हांव सुटका आनी सगळो प्राप्त कर म्हणून तुजे परत मागता. आमेन. मोगाचें आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे प्रति अभ्यासर विशेष एक मांडव दनपारां लाईव्ह जाला तक्षण पवित्र सक्रमेंत एक्सपोज करून भायर दवरतले, कावन्सिलींग आसतलें आनी विनवणे खातीर आमी मागणे भायर दवरतले. त्या खातीर घरायली फ्री आसा, येया ह्या प्रेसरा, येया व्हडा संख्यान. कित्याक म्हळ्यार दैवी सकत अनुभव करा. सांजेर 6:30 7 मीस 7 ते 9 विशेष आराधना सुकाय नासतना दैवी सकत अनुभव करूं येया. तशेंच सोमार येवचो आतां सोमार, मंगळार, बुधवार इन्फ्रंट जीजस श्रायन भिकारनकट्टे तुमकां कळीत आसता पळय OSS 2025 आतांच तयार जाया. कित्याक म्हळ्यार ते 3 दीस रजेचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचें येया व्हड संख्या सकाळीं 8:30 वरां 4 वरां पर्यंत अर्गा वखणी शिकोवन मेसेची बलिदान विशेष आराधना तरणाट्यांनो आनी भुरग्यांनो तुमच्या 3 दिसां आमी विशेषतेन मागतले. एंटायर यूथ टीम ते आस्वतर आसतले, इतर याजक ते आस्वतर आसतले, हांव आनी पंगड ते आस्वतर आसतले. त्या खातीर हे 3 दिसां प्रत्येक तरां या सगळ्या आमी ह्या मागण्या भाग घेतले. सगळी येया आनी सांगाता मेळून एका मनाचे काळजाचे जावन ते जेजूक आराधना करया. तशेंच आयतारांतल्यान शुक्रार पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगू रेसिडेंसी रिट्रीट आनी कन्वेन्शन आसा. हांव ब्रेस्तारा आनी शुक्रारा त्या सुवातेर आसतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें कोणाकी त्या हॉलिडे टायमार वचूंक जाय प्रत्येक तरा कुटुंब उत्सवांत येवन भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचें शनिवार आनी आयतारा होन्नावर प्रत्येक ह्यूज कन्वेन्शन दैवी स्थान करून होन्नावर, कुमटा, कारवार त्या साडीची जण एकली ह्या 2 दिसा कन्वेन्शन येया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी जण एकली अनुभव करया. मागा एंटायर डिवायन मसीह टिमा खातीर हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. परत मेळया 2:45 to 4:30 वरां पर्यंत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव
ताच्या आंटीच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजी आंटीची भलायकी मस्त पाड जाली देखून आमी तिका डॉक्टरा लागीं आपोवन घेवन गेल्या आनी थंयसर टेस्ट करून पळयतना तिका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हूण डायग्नोज जालें. त्या वेळार आमी जायती भियेल्या आनी डॉक्टरांनी ताका सर्जरी करीचे म्हूण आमकां सजेस्ट केलें आनी देवाचे कृपेन तिची सर्जरी बऱ्या तरान जालें. पूण थोडेच दिसांनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो की ताका किमोथेरपी दिवंक जाय म्हणून. तिका किमो दिवंक आमकां मोन नासलें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उसारण मागतल्यो. दनपारां 2:45 तो 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी कळनासतना म्हज्या आंटीक किमो नासतनाच बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी डॉक्टरांनी फर्दर टेस्ट करून तिका किमो दिवची गरज ना, बगर टॅबलेटांतच ती बरी जातली म्हूण आमकां सांगलें. डॉक्टरान सांगलें बरीच टॅबलेटां काण घेतल्या उपरांत म्हजी आंटी संपूर्ण तरान आतां बरी जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 verse 9 म्हजे विनतेक सर्वेस्परान कान दिला, सर्वेस्पर म्हजे मागणें मानून घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या घोवाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हजे घोवाचें प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्लें आनी फर्दर टेस्ट करून पळयतना ताका कॅन्सर आसूंक पुरो म्हणून डॉक्टरान दुबाव उसारलो. त्या वेळार आमी सगळीं भियेल्या, आमकां कितें करचें म्हूण कळीत जालें ना. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागीं आमचे समस्या सांगून आमच्या पासत मागा म्हूण आमी विनंती केली आनी तांणी देवाची उतरां आमकां दिलीं. ती उतरां आमी कंटिन्युअसली उसारण मागतल्या आनी थोडेच दिसा भितर परत्यान टेस्ट करून पळयत आसतना ताका कॅन्सर ना म्हूण कळीत जालें आनी ट्रिटमेंटा उपरांत म्हजो घोव आतां संपूर्ण बरो जाला देखून हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी, म्हज्या धुवेचे फॅमिली युरोप वचून पाटी येतना तांचे 2 बॅग मिस जाल्ले आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी मिस जाल्ले ते बॅग मेळचे खातीर आमी मागलें. अज्या पितरान म्हणलें बरी दुसऱ्या दिसाच आमकां ते मिस जाल्ले बॅग मेळ्ळे देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 verse 31 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सणचो ना वा तुमकां नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी तिणें डॉक्टराक कन्सल्ट केल्ल्या वेळार डॉक्टरान एंडोस्कोपी रिपोर्ट काडिचे म्हूण सांगलें. त्या वेळार आमी जायती भियेल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना आमी उसारण मागतल्या आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर देवा लागीं आमी विनंती केली. तशेंच दनपारां 3:15 to 4 म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सयत म्हज्या धुवेक हांवें सरेंडर करून तिका बरी भलायकी मेळचे खातीर आनी ताची रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां देवाचे दयेन म्हज्या धुवेची एंडोस्कोपी रिपोर्ट संपूर्ण तरान नॉर्मल जाला आनी ताची भलायकी बरी जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 verse 8 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसेच सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सबार तेंपां थावन म्हाका काम नासलें आनी म्हाका बरें काम मेळचे खातीर हांव जायते कडेन इंटरव्यू दिवन आसलो तरी म्हाका एकच काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांव जायते निराशी जालो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें कॉन्टॅक्ट करून तांकां म्हजे प्रॉब्लेम्स हांवें सांगले. तांणी म्हाका देवाची उतरां दिलीं आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांवें कळनासतना उसार मागणें करूंक सुरू केलें. दनपारां 3:15 to 4 म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सयत हांव सदांच भाग घेतलो आनी देवान म्हाका बरें काम दिवचे खातीर देवा लागीं विनंती करनासलो. अज्या पितरान म्हणलें बरी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी हांवें चिंतिलांतलें की चड बरें काम देवान म्हाका फावो केलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 verse 16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया, तुजे व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल.